Tension prevailed at Gandhi Market on Monday after municipal officials, accompanied by workers of a SOPO contractor and police personnel, attempted to begin a market survey due to encroachments. According to sources, the survey team arrived at the market under police protection to carry out preliminary assessment work. However, the move was strongly opposed by traders and members of the Gandhi Market Association, leading to a heated standoff at the site. सोपो जो म्युनिसिपालिटी घेताली तोच रेट आम्ही दितले. आता म्युनिसिपालिटीन कितें हेंचे भितर कमिशन घेवन समज वाडोवपाचें केल्या आला ताणें न्यू मार्केट घेवपाचें आनी आमचें मार्केट मेळून मिटींग दवरपाचें आनी मागीर सांगपाचें कितें. तो पर्यंत आमी कांय दिना. बाकी आमचे म्युनिसिपालिटीचें जे सोपो आमगे हांगा बसतात एसोसिएशनां सगळ्यांची एरिया म्युनिसिपालिटी कडेन रेकॉर्ड आसा. म्युनिसिपालिटी रेकॉर्डा प्रमाणे आमी चलयतात. आणि खंयचेय इलिगल हाल म्युनिसिपालिटीन एक्शन घेवची ना जाल्यार म्युनिसिपालिटी दंड न्ही म्हणपाची. त्यांची रजिस्टर आहा, त्यांची एरिया आहा, त्या एरिया प्रमाणे पयशे दितात. आता जे वाडयले ते म्हणटात ते बायल लायले आनी कितें लायलें आमी ओके म्हणटात इलिगल हा. तेजो समज पयशे घेतात घेयात, पण एका हात लावपाक मेळपाना. ते आमकां परमिशन दियात ना जाल्यार एक्शन घेयात, कांय ना आमकां प्रॉब्लेम. पण पयशे तितलेच मेळटले जे म्युनिसिपालिटी घेता तितले. जबरदस्तीन गुंडागिरी हाडून या खंयच्या पॉलिटिशियनाक पयशे खावपाक जाय म्हणून पयशे दिवपाक ना. जे म्युनिसिपालिटीन एरियाचे वायज घेतलेले आहा तेच तुमकां पयशे मेळटले. आनी तुकाय सांगता जे तुमी म्युनिसिपालिटी घेताले तुमचे कलेक्शन करताले तेच पयशे तुमी घेवपाचे. आता कोणे एरिया समज वाडयला तेजे एक्शन घे. तूं इलिगल काडून उडय, आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. आनी तेजे ते तू मग सांग नाका. आणि जे वाडयतात समज तेजे तुम्ही पैसे घेतात हात लावपाक तुमकां मेळपाना दुसरे फाटी. कळ्ळें तुका. आता सोपो म्हणटा ते बंद कर सगळें. ते सोपे ते रेट कितें आसा ते वाडयला पळय तेंचे करपाचें सांगपाचें म्हणून आनी कांय काडपा अशें ना. पण ते समजोवचें कोणाक एक मिटर मायज आसा तांकां तो रेट लावपाचो म्हणून कितें एक स्क्वेअर मिटर मायज कसो जालो तर तुमी आसतना मायज कसो जालो ना समज भायर बी लायला न्हू अशें पळय सांगना कसो जालो मायज जालो जाल्यार कसो जालो. तुमी मार्केट इन्स्पेक्टर कितें करतात हांगा तेच हे करता येयल्ले न्हू सांगपा काडपा अशें न्हू ताका सांगपा अशें बरो दोनी मार्केट हांगा आनी वर दोनी मार्केट वयतले आमी. पूण हांगा स्टार्ट केल्यार सांगला हांगासून आमी वरच वयतले तांकां सांगतले दोनी सर एकट्या कडेन टार्गेट अशें न्हू. दोनी कडेन वयतले न्यू मार्केट वचपा आसा पळय हांगा सावन थंय वचपा आसा. इतकें जाणें कांय ना पयशे आनी बाकी आमी आतां कितें जालें तें आमी सराक सांगतले आमचे आनी मागीर ताका इन्फॉर्म करतले कित्याक कितें मॅटर जालें तो आनी कांय ना. आमी काडपा सांगपा येयल्ले आनी कांय ना. कितें एन्क्रोचमेंट आसा हांगा ना पळयता एन्करेजमेंट एन्करेज आसा जाल्यार हे करतले तुमकां कळना हरशी चालू आसता आमची ड्रायव्ह आमची आसता सकाळ वयता. सकाळ फुडें मार्केट नुस्त्या मार्केटा कडेन रस्त्यार बसतात ते कितें करता तुमी एक्शन बी कांय घेना. ना घेता ना आमी मनीस दवरले नासता दीसभर सगळें साडे ड्युटी आसा साडे काडटा आमकां अशें आसा हायकोर्टा चालू आसा मनीस उरले 2 मनीस उरले आसा फक्त 10 मिनट कोण आसता ते कांय नासता. Anderson has conducted a meeting was convened by the market inspector on in respect of the various issue of the SOPO. Anderson has deputed team today at 11 o'clock with all the market inspector was present there. सो बट यू डोंट हॅव एनी हे तुका मार्क कितले आसा एरिया बिरिया तुमचे कडेन काय स्टॅटिस्टिक्स ना हरशी. No, we have the record of this. All the detail is there in the municipality. We need to verify whether it is actually some payment or non-payment of the SOPO is paying or not. That's why team was deputed. Verify the payments slips. And also the area of the occupation also. Area of the एरिया तुमचं मार्केट इन्स्पेक्टर डेप्युटी असतं न्ही थंय असता ते पूण तरी आसतना वाडली म्हणटा तुमी. it is submission contractor some area also that's why we deputy The tender was allotted to the contractor on the basis of the earlier yani. Yes, same. आता दोन्ही मार्केटान जातले वयले आनी सकयले तेंचे हिंगा जी मागणी आहा पयलीं वयल्या मार्केटान कर आनी मागीर सकयले हांगा. We deputy the teams. We deputy the teams. आयज आमचे लाडके बाबा आसा जे विश्वजीत राणेची बर्थडेची खूब खूब शुभेच्छा दिता हांव तुमकां बाबाक. हांव सांगूंक सोदतां की बाबा 70च्या वाठारांतल्या लोकांक जायत्या लोकांक भरपूर पाविल्ले आसा.
आमच्या हांगा पंचायत क्षेत्रांत जायती बाबान फुडाकार घेवन जायती कामां केल्ली आसा. रस्ते म्हणूं नाका, पूल म्हणूं नाका, अंगणवाडी म्हणूं नाका, देवळां म्हणूं नाका, कोणाच्या घर बांदपाक सुद्दां भरपूर आदार दिल्ले आसा. तशें कोण बरें ना जाले, तांकां कितें गरज पडली, हॉस्पिटलान व्हरपाची ना जाल्यार फायनान्शियली सपोर्ट दिल्लो आसा. भुरग्यां खातीरूय बाबान खूब फुडाकार घेतलेलो आसा हांगा. जे खेळाच्या पोतान, जे नर्सिंगाच्या एडमिशना खातीर ना जाल्यार आनी कित्या खातीर बाबान भरपूर सपोर्ट दिल्लो आसा. आनी असोच सपोर्ट आमी तांकां फुडें बी दितले आनी सत्तरी तेंच्याच हितून आसतली आनी आमी सुद्दां तांकांच सपोर्ट करतले. धन्यवाद. नमस्कार, हांव प्रेमनाथ गणेश दळवी, नगरगांव पंचायत झडपी. हांव विश्वजीत म्हणजे आमचे लाडके बाबा यांचो आयज वाडदीस आसा आनी त्या वाडदिसाची तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. आनी ते एक अशे मनीस आसात की ह्या राजकारणांत आमच्या सत्तरीच्यान जेन्ना तेंच्यांनी पावल दवरलें, म्हणजे पयलीं साहेबान तेज्या नंतर आमचे विश्वजीत राणे सरान आमचे पावल दवरलें, ते मेरेन आमच्या मतदारसंघाची भरपूर भरभराट जाल्लो आसा नोकरीच्या हितून, सगळे हितून. आनी एका टायमार अशें जालें 2-3 वर्सां पयलीं की आमच्या गांवान अशी घरां एक 4-5 होवन गेली हरिजन वाड्यावयली आनी तेंचो संवसार मळार पडलो सामको. आनी त्या टायमार ते येयले आनी तेंच्यांनी आश्वासन दिलें की तुमकां आपूण चवथी पयलीं म्हणजे चवथी 1 म्हयनो आसतना ती घरां होवन गेल्ली आनी चवथी मेरेन तुमकां गणपती पुजपाक आपूण दिता भितर घरान. आनी तेणी 5 घरां त्या एका म्हयन्या भितर बांदून दिवन तेंचो संवसार भितर हाडलो. म्हणजे तांकां एक नाल्यार तांकां जो गणपती आसलो तो भायर पुंजचा पडटा आसलो, तो घरान तांकां पुंजपाक मेळ्ळो. तेन्ना हांव देवा कडेन इतलें मागता की विश्वजीत राणे सराचें आरोग्य आयुश्य तांकां बरें दिवचें आनी तांकां हेज्या हितून राजकारणाच्या हितून तांकां बरें यश मेळचें. धन्यवाद.